कोलवाळे पंचायतीन रोड सायड घरां आसा तांकां सगळ्यांक नोटिसीस काडपाक चालू केल्या आनी सायट इन्स्पेक्शन चालू केल्या सगळ्यांक खबर आसा। ते दीस जेन्ना सायट इन्स्पेक्शन चलतालें तेन्ना आमी सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक इतलोच प्रश्न विचारलो की जी सायट इन्स्पेक्शन काडला ते घरांक तुमी इल्लीगल कित्याक म्हणटा आनी तुमी PWDचो मनीस जेन्ना तुमी इन्स्पेक्शन करता रोड मेजरमेंटात 25 मिटरच्या रस्त्याक लागून जे घरां मेजर करतात तुमी तेका लागून तो PWDचो मनीस कित्याक ना जाल्यार तेंच्या कडेन आन्सर नासलो आनी हें करून तेंच्यांनी तें सायट इन्स्पेक्शन आसा तें बंद केलें आनी गेले। आतां तेंच्यांनी कितें केलां, तेंच्यांनी लोकांक पंचायतीन स्पेशल मिटींग दवरला। एक मिटींग फाल्यां आसा, एक मिटींग परवां आसा। तेंच्यांनी लोकांक डिवायड केल्ले आसा, 2 ग्रुपांनी लोकांक डिवायड केला आनी 2 ग्रुपांनी लोकांक मिटिंगेक आपयला। हेचो मिनींग इतलोच की पंचायत लोकांक डिवायड एंड रूल लोकां कडेन हो खेळ खेळटा। जे सगळ्या लोकांक जर वांगडा आपयले जाल्यार पंचायतीचेर प्रेशर पडपाक शकता। सो तेका लागून लोकांक डिवायड करून लोकांची दिशाभूल करप, लोकांक पिशान काडप हें सगळें कारस्थान पंचायतीन ह्या कोलवाळच्या पंचायतीन आनी सरपंचान आनी सेक्रेटरीन मेळोन रचलेलें आहा। हांव कोलवाळच्या ग्रामस्थांक इतलेंच सांगता जेंकां जेंकां नोटीस येयले, तुमी फाल्यां वयतले, थोडे जाण थोडे परवां वयतले, इतलेंच पंचायतीक सांगा की आमची जॉयंट मिटींग तुमी घेवपाक जाय आनी सगळे जाण भियेनासतना तुमी पंचायतीक क्वेश्चन करा की हो 25 मिटरचो रस्तो जो आयज कोलवाळच्यान प्लॅन केला ज्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगांक लागून, हॉटेलांक लागून, तेचो कोलवाळकारांक कितें फायदो आसा आनी कितल्या कोलवाळकारांक तो रस्तो 25 मिटरचो रस्तो पंचायती कडेन मागला काय म्हणून। कित्याक पंचायतीन हे 25 मिटरचो रस्तो जो आयज आमच्या देवळा वयल्यान वयता, कपेला वयल्यान वयता, लोकांच्या घरा वयल्यान वयता, हे सगळें एक्सेप्ट केल्लें आसा। ऑन द बेजीस ऑफ दॅट पंचायत व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दीत आसा। तुमी पळयल्यात फोर्टीचेर केदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता, तुमी पळयला मुसुंडे कडेन केदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता, अशे खुबशे प्रोजेक्ट आनी येवपाचे आसा। सो लोकांनी आयज जर उबे रावंक ना, लोक जर आयज युनायटेड उबे रावंक ना आनी आपल्या हक्काक लागून, आपल्या घराक लागून, आपल्या गांवांक लागून, आपल्या अस्तित्वाक लागून जर आयज उबे रावंक ना जाल्यार केन्नाच आनी उबे रावपाक पावचे ना। सो सगळ्या लोकां कडेन इतलेंच मागता, तुमी युनायटेड रावा, वांगडा रावा। एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी RGP आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसा, ह्याय फुडें आसतले। जेन्ना हेच्या पयलीं हे संकट शॉपांचेर येयल्ले तेन्ना आमी सगळे शॉपवाल्या वांगडा आसले, आतां घरांचेर येयल्ले आसा। आमी प्रत्येक घराक जेका नोटीस येयला ते सगळ्या वांगडा आमी उबे आसा आनी ह्या फुडें ते कोलवाळच्या रामाच्या देवळाचेरूय येतले, कपेलांचेरूय येतले, चर्चींचेरूय येतले, तेन्ना आमी लोकां वांगडा आसतले। पूण लेट जावपाक जायना, तेका लागून आतां ही युनिटीची गरज आसा। सो तुमी आतां फाल्यां वयतले तेन्ना फाल्यां पंचायतीक प्रश्न करा, परवा जाल्यार परवा प्रश्न करा आनी सगळ्यांनी एकूच डिमांड दवरा की जो 25 मिटरचो रस्तो आयज दाखयला तो पंचायत एक्सेप्ट करता, तो रस्तो आमकां नाका, तो रस्तो डिनोटिफाय जावपाक जाय, तेन्नाच लोक सगळे शांत बसतले। सो भियेनासतना फाल्यांच्या मिटिंगेक सगळे जाण वचा आनी ह्या सरपंचाक आनी ह्या सेक्रेटरीक प्रश्न करात। देव बरें करूं।